बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तनाचो ग्रंथ अवस्वती सने 4:18 वळींत देवाचे उतर सांगता, धैर्य सांडलेल्यांक सर्वेस पोरू लागीं आसा, खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. नितीवन मनशाचेर येता ते कश्ट जायते आसात, पूण त्या सगळ्यांतलो सर्वेस पोर ताका निवारता. आमचो देव आमकां कश्टांतले निवारून नवो बरवो दिता म्हणलें सत देवाचें उतर आमच्या दोळ्या मुखार आज दवरत आसतना ह्या बोप सक्रामेंताच्या आराधनाक आमी आयती जाता. सोम्या जेजूक बोप सक्रामेंतान उंड्या रुपार आमी स्वागत करून आमचे देवी ताका भेटोवन दिवया. गावन गीत स्वादीक जेजू नमान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको A10 पान संको 25 पेज नंबर 25 A10. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. उंड्या रुपार लिपोन रावलाय, सक्रामेंता राखोन आसा. उंड्या रुपार लिपोन रावलाय, सक्रामेंता राखोन आसा. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. जिनिये पयनार सांगात दिता, कष्टान वारा सांबाळ व्हरता. जिनिये पयनार सांगात दिता, कष्टान वारा सांबाळ व्हरता. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. अंधकारांतूं दिवो जाताय, अज्ञान्यांक तूं जाणवाय दिताय. अंधकारांतूं दिवो जाताय, अज्ञान्यांक तूं जाणवाय दिताय. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमान तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. आमच्या जिने पयनार आमकां सदांच सांगात दिवच्या आमच्या सोम्या, आमच्या जिविताचो खाळो काडून उजवाडान आमकां भरच्या सोम्या. तुज्या उतरां थंय सता उगडा करच्या आमच्या सोम्या. ह्या बोपय सक्रामेंतान तूं हजर जाला म्हूण वळखून घेवन तुका आमी आराधन कर वखणटाव, तुका आमी वंदिताव, तुजी महिमा आमी गाताव.
उतरान तुझ्या मोतबूज वाडायता मासान तुझ्या घटाय दिता उतरान तुझ्या मोतबूज वाडायताय मासान तुझ्या घटाय दिता स्वाधी जेजू नामान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका स्वाधी जेजू नामान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका हालेलुया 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 अर्घा तुका समया होगलाप तुका समया स्तुती तुका समया महिमा तुका समया वाखणणी तुका समया हालेलुया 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 मोगाच्या भावांनो भयणीनो फाल्यांतावनू आमी भाग्यवंत हप्तो आरंभ करता आनी ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत विशेष जावन जेजूच्या कश्टा मरणाचो आमी नियाळ करता देवाचें उतर आमकां आज सांगता कुरिंदकारांक बरयल्लें पत्र दुसरें पत्र अवस्वर 4:8 वळींत हर एक तरान आमी कश्टांत तरी आमी कंगाल जायना वाट कळनासतना अंधकारांत सांपोडता तरी निराशेन बुडाना आमी दगदोनी बोगता तरी एकसुरे सांडून घाल्ले तसले जावंक ना जायते पावटी आमी धरणीक शेवटता तरी मरना इतले अर्था बरी ते उतरां जावन आसात मोगाच्या भाव भयणीनो हांगासर सांपावलाचे आमी हर एक रितीन कश्टांत तरी आमी कंगाल जायना मनशा जिवितांत सबारपुटी कश्ट अनवरां पिडाशीड आयिल्ल्या वेळार मनीस कंगाल जाता निराश जावचें पळयता पूण एक भरवोसाचें उतर हांगासर सांपावल आमकां सांगता की आमी कंगाल जायना निराशेन बुडाना एकसुरे सांडून घाले तसले जायना आनी हाका कारण कितें जावन आसा तो मुखार सांगता जायते जेजूचे जिवीत आमचे कुडींत प्रत्येक जावच्याक ताचे मरण आमचे विनाश कुडींत आमी सदां ववयता या भगवंत आपल्या मोगाच्या भावनेनो जेजूच्या त्या कश्टाचेर मरणाचेर त्या कुर्साचेर आमी नियाळ करता आसतना आमी विशेष रितीन समयाच्या त्या कश्टांत कुर्सांत ताच्या मरणांत आमच्या जिविताक आमी एक नवो भरवोसो जोडून घेता आमचे कश्ट आमचे दूख आमचे पिडाशिडा आमचे जिविताचे हर एक तत्वार कितें आसात सोम्याक आमी समर्पण दिवन त्या सोम्याच्या कश्टा संगी ताच्या सडवणेच्या त्या कामांत आमी भागीदार जाता आनी हे सत आयचे देवाचें उतर आमच्या दोळ्या मुखार दवरता तर मोगाच्या बाबरीनो ह्या वेळार सोमेन आमच्या जिवितांत आमच्या जिविताचो काळोख काडून आमकां उजवाडान भरला ताचो दैवीक प्रकाश आमचे सदांच ताणें परजळ असो केला आमच्या जिवितांत ताणें कितेंच आमकां सोडूना कित्याक आमचे पासत तो संवसार येवन खुर्सार मेलो हे सत वळखून घेवन सोम्याक आमी अर्गां दिवन ह्या वेळी घावया कत्तले ತುಂಬಿದ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಬೆಳಕನ್ನು ತಂದವನೇ ವಂದನೆ ನೋವಲ್ಲಿ ನಲಿವನು ತಂದವನೇ
ನನ್ನ ಯೇಸು ದೇವನೇ ವಂದನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯ. ಕತ್ತಲೆ ತುಂಬಿದ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಬೆಳಕನ್ನು ತಂದವನೇ ವಂದನೆ. ನೋವಲ್ಲಿ ನಲಿವನು ತಂದವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸು ದೇವನೇ ವಂದನೆ. ಕತ್ತಲೆ ತುಂಬಿದ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಬೆಳಕನ್ನು ತಂದವನೇ ವಂದನೆ. ನೋವಲ್ಲಿ ನಲಿವನು ತಂದವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸು ದೇವನೇ ವಂದನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ, ಓ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯ, ಓ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹೋ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹೋ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. समय बात का अंत बड़ो नस्ल बड़ा रे तुम्हें मुझे बात का बक्सून मखान में जीवित दिले कुर्सार तुका सुवे बैठवून देऊन सोम्या सर बानपासांतले म्हाका सुटका दिली. ह्या बसो सोम्या तुका वर्गांनी था, तुका वर्सिता, तुका वाखाणता. ಪಾಪದಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿರಲು ಕರವ ನೀಡಿ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ. ಪಾಪದಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿರಲು ಕರವ ನೀಡಿ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ. ಶಿಲುಬೆಯಲ್ಲಿ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪಾಪವೆಲ್ಲ ಮನ್ನಿಸಿದೆ. ಶಿಲುಬೆಯಲ್ಲಿ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪಾಪವೆಲ್ಲ ಮನ್ನಿಸಿದೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಓ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಓ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಓ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಓ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. सोम्या म्हज्या पिडे शिरेंत म्हज्या जिविताच्या दुखांत तुजो म्हजो आसरो आनी आधार जालाय. केदेंच तुवें म्हाका सांडूनाय, केदेंच तुवें म्हाका सोडूनाय. तुज्या उजव्या हातान सोम्या तुवें म्हाका उखलून धरलाय. ह्या बसो तुका वर्गां दिता, तुका वाखाणटा सोम्या. ರೋಗದಲ್ಲಿ ಬಳಲಿರಲು ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿ ಕರುಣಿಸಿದೆ. ರೋಗದಲ್ಲಿ ಬಳಲಿರಲು ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿ ಕರುಣಿಸಿದೆ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ನಷ್ಟದಲ್ಲಿ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಿ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ನಷ್ಟದಲ್ಲಿ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಿ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಓ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಓ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಓ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಓ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಕತ್ತಲೆ ತುಂಬಿದ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಬೆಳಕನ್ನು ತಂದವನೇ ವಂದನೆ. ನೋವಲ್ಲಿ ನಲಿವನು ತಂದವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸು ದೇವನೇ ವಂದನೆ. ಕತ್ತಲೆ ತುಂಬಿದ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಬೆಳಕನ್ನು ತಂದವನೇ ವಂದನೆ. ನೋವಲ್ಲಿ ನಲಿವನು ತಂದವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸು ದೇವನೇ ವಂದನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಓ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಓ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಓ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಓ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ.
ಕತ್ತಲೆ ತುಂಬಿದ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಬೆಳಕನ್ನು ತಂದವನೇ ವಂದನೆ म्हणून मगाच्यान आतां आमी गायलें. खरेंच आमच्या सोम्यान आमच्या काळोखी जिवितांत उसवाड आमकां दिला. आमी सडवणेची चरित्रां पळोवंक जाल्यार थंयसर हेंच सत आमकां उगडापें जाता. सदांच बरवशान रावोंक थंयसर उलो दिलेलो आसा. सगळो पवित्र पुस्तक आमी वाचता आसतना मनशाक देवान दिवच्या बाच्यावे विशांत सडवण विशांत पवित्र पुस्तक उलयता. आनी ही बाच्यावी सडवण देवान मनशाक दिवची खरोच मनशाक भरवोसो दिता. थोडे दाखले या थोडे घडिता आमी सडवणेची निहाळची जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो आमी पळयता आदाव आनी एवेन पातक आदारतना देवान तांकां शिक्षा दिली तरी उपरांत एक नवो भरवोसो तांकां दिलो. त्या पातकांतच मरोंक तांकां सोडूना. बघा देवान दिली ती बसवणी उत्पत्ती ग्रंथान 3 अवस्वर 15 वळेंत आमी वाचता. थंयसर सरस्प देव सर्पाक येवे विशीं उलोवन म्हणटा तिची संतत तुजे मस्तक चेंचतली आनी तूं तुज्या पांयाक खोट मारतलोय खंस मारतलोय. आनी दुसरे येवेत हांव जल्मालो सडवंदार देवसाराच्यो ताळण्यो आनी पातक चेंचलो म्हणलो भरवोसो मोगाच्या भाव भयणीनो थंयसर देवान दिलेलो जावन आसा. आनी मुखार आमी पळयत आसतना अब्राहम बापाकी ताच्या जिवितांत देवान एक व्हडलो भरवोसो दिलो. उत्पत्ती ग्रंथ 12 अवस्वर 2 वळेंत आमी वाचता हांव तुजे तावन वडयेक परजा उपजयतलो तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो. हर एक पटी देव मनशाक उलयतना भरवोशाचें उतर तो उलयता. मोगाच्या भाव भयणीनो देवान काना शहरांत काना देशांत अब्रामाक परत उलो करून म्हळें तुका आनी तुज्या उपरांत तुज्या वंशाच्याक तूं आतां वस्ती करून आसाय तो देश हांव दितलो. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 17 7व्या वळेंत तो देश हांव तुका दितलो. ताचें बरेंपण देव सदांच आशेवन ही बसवणी दिता. इस्रायल लोकांन इजिप्ताच्या बंदडेतावन सुटका तांकां मेळ्ळ्या उपरांत दुदान आनी मोवान वळसो गांव तांकां लाभता म्हणल्यार बरवशान 40 वर्सां मोगाचें पयन केलें. त्या अरण्यांत निर्गमनाचो ग्रंथ आमी वाचलो जाल्यार थंयसर 30 आनी 3 अवस्वर 1 वळेंत 3 वळी आमकां सांगता. परत आमी मुखार वाचता सडवणेच्या चरित्रेन बाबुलोनाच्या बंदडेंत कश्टोवच्या परजेक प्रवाद्या मारिफात देवान एक नवो भरवोसो दिलो. ताका आमी पळयता एजेकियल प्रवाद्या मारिफात सरस्पोदेव म्हणटा हांवूच म्हज्या बकऱ्यांक सरयतलो आनी हांवूच तांकां विशेव दितलो. एजेकियल प्रवाद्याचो ग्रंथ 30 आनी 4 अवस्वर 15वी वळ. मोगाच्या भाव भयणीनो देवान मनशाक दिल्लो हो बरवोसो केदेंच निर्फळ जावंक ना. मनशातावन आमकां मेळचो बरवोसो थोडे बरें निर्फळ जाता. मोगाच्या भाव भयणीनो कित्याक जें कितें बसयलेलें आसा मनशा मुखांतर तें थोडे बरें पोंताक पावना. कित्याक मनीस अस्कर जावन आसा. पूण देव ताच्या बसवणेंतय विश्वासी कित्याक तो बळवंत तो सरसक्तेवंत. अब्रामाक बसयल्लो गांव मेळ्ळो आनी तो बरवोश भावार्थ्यांचो बापूय तो जालो. इस्रायल परजा दुदान आनी मोवान वळच्या गांवाक येवन पावली. निमाणें तिका बाबिलोनाची सुटका लाभली आनी सायरास राय तांचो राजकीय सडवंदार जालो. आजून मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत देव ताची वर्ती महिमा करून आसा. आमच्या जिवितांत वर्तो बरवोसो तो दिता. ह्या आमी दिसपट ते वळखून घेवन जिवची गरज आसा. प्रत्येक जण मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या भगवंत हप्त्याक आमी भितर सरता आसतना हो बरवोसो आमच्या जिवितांत आमी सदांच जिवो दवरूंक जाय. हे जुबलेवाचे वर्स आमी बरवोशाची यात्रिका जावन आसा म्हणलें. ह्या विशयाचेर आमी विशेश जावन नियाळ करून आमी खरेंच बरवोशाची यात्रिका जावन जियोंक फुडें सरता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो आज ह्या बापूय सक्रामेंता समोर सोम्या समोर तसो आमचो बरवोसो आमी जिवो दवरूंक आज विशेश जावन करपा मागून आमी घेवया. सोम्याक आमी सांगया सोम्या तुजेर हांव बरवसता. सोम्या तुजेर हांव बरवसता.
आमच्या जिणेच्या हर एका दिसा सोम्या हांव तुजेर बरवसता आमच्या कुटुंबांत कश्ट अनवरां पिडा आयिल्ल्या वेळार सोम्या हांव तुजेर बरवसता म्हज्या जिवितांत हांव भावार्थान शेळयत आसतना सोम्या हांव तुजेर बरवसता म्हाका विशेश तराचे कश्ट आनी नश्ट भोगूंक मेळटा आसतना सोम्या हांव तुजेर बरवसता म्हाका हेरांक दुर्सोंक कारण जातना तशेंच हेरांक बोगसूंक कश्ट मारतना सोम्या हांव तुजेर बरवसता म्हज्या कुटुंबांत अशांती आनी असमाधान राज करता आसतना सोम्या हांव तुजेर बरवसता म्हज्या जिवितांत म्हाका ताळणी तेंते संवाद वचता आसतना सोम्या हांव तुजेर बरवसता म्हज्या जिणेंत निराश आनी बेजाराय सरता आसतना सोम्या हांव तुजेर बरवसता म्हज्या जिणेंत जिनीस म्हाका नाका म्हणून बगता आसतना सोम्या हांव तुजेर बरवसता वय आमचो बरवसो आमच्या सोम्या ते थीर करून आज आमी सोम्याक सांगया तूं सोम्या बरवसो तूं सोम्या व्हड आसरो रक्षक तूं धैर्य दिवचो म्हज्या जिणये झुजांत म्हाका जैत दिवचो तूं सोम्या म्हजो बरवसो तूं सोम्या बरवसो तूं सोम्या भद्रास्रो रक्षक तूं जैर दिवचो जिणये झुजान जैत दिवचो तूं सोम्या बरवसो तूं सोम्या भद्रास्रो रक्षक तूं जैत दिवचो जिणये झुजान जैत दिवचो ना कसलेच अंकारात जाल्यारी वारे वादान भोवती उठल्यारी फांकय उजवाड दयेन मोजेर तुजो तुजेर सोम्या बरवसो तूं सोम्या बरवसो तूं सोम्या भद्रास्रो रक्षक तूं धैर्य दिवचो जिणये झुजान जैत दिवचो खुरीस जिणये सोबो जर जाताना ताच्या पोंदाक हांव चड अडसताना उगडा सोम्या तुजो हांव काडटलो संतोषान वाटसलतलो तूं सोम्या बरवसो तूं सोम्या भद्रास्रो रक्षक तूं धैर्य दिवचो जिणये झुजान जैत दिवचो जिणये झुजान जैत दिवचो जिणये झुजान जैत दिवचो
आमच्या अजिनी झुजांत आमकां जैत दिवचो सोमीन सामसो खरो बरवसो त्या सोम्यातही आमची सर्व मागणी ते सवानी गरजो काळजाच्या त्रेक ह्या वेळी आमी दवरया. आज आमच्या मदें जल्मा दिवस संभ्रमच्या आमच्या भाव भयणी पासत आमी प्रत्येक जावन आज सर्गां दिता. आज जल्मा दिवस संभ्रमता जोसेफ हेनरी मास्कोरेनस तशेंच विरा लोबो विजय तावन जल्मा दिसाचे सुभाशय तांकां आमी फाटयत आसतना देवाची विस्तार आशिर्वादां आज तांचेर मागता. हांगासर देवान केल्या सर बरेपणा पासत आज अर्गां देव आमकां सांगलेलें आसा. प्रत्येक जावन आज अर्गां दितात. एंटनी रॉड्रिगस आनी मोनिका लतिशिया रॉड्रिगस तांच्या 50 वर्साच्या काजर जिवीत पासत ते अर्गां पटयतात आनी देवान तांच्या कुटुंबा जिविताचेर उतला सर्व कृपे देण्या पासत ती अर्गां दितात. तशेंच आज अर्गां दिता प्रेमल डिसोजा ताच्या दुवेक सेकंड PUCन बरे मार्क्स मेळयल्या पासत. आज अर्गां दिता वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस तांच्या कुटुंबान देवान उतरल्या सर आशिर्वादा पासत. अर्गां दिता मुडबेळे तावन स्टॅनी डिसोजा कुर्शेकर तावन जेसिंता डिसोजा किनिगोळी तावन विन्स्टन आनी शॉन सिक्वेरा. मुरे मायक आज अर्गां दिता कार्मिन लोबो संतेकड्डे तावन अर्गां दिता सिल्विया लेविस आनी कुटुंब. आमच्या कुटुंबांत देवान वर्ती अजापा विस्मिता केल्ली आसात. आमकां खरो बरवो सोदाने दिल्लो आसा. ह्या पासत ताका आमी अर्गां दिवया. अर्गां आनी ओगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी ओगलाप तुका सोम्या जेजू. सबारांनी आमकां मागोवंक सांगला. मागणी आमची बसयल्ली आसा. तांचो आमी ह्या वेळी उडास करून तांचे पासत मागया. हांगासर भुरग्यांची रेतेरी जावन आसा. हेतेर आयिल्ल्या भुरग्यां पासत तांच्या कुटुंबा पासत आमी प्रत्येक जावन आज मागया. आज आमी आमकां हांगासर मागोवंक सांगला. कुलशेखर तावन प्रकाश दिव्या नोरोन्ना आनी कुटुंब तांच्या कुटुंबाच्या त्या पासत बऱ्या भलायके पासत होन्ना वार्तावन आज मागणी जाता. लविना फेर्नांडीस तशेंच आज मागोवंक सांगलेलें आसा. जॉन फेर्नांडीस होन्नावर ताच्या बऱ्या भलायके पासत सांगात आसा. जे आस्पत्रेंत आसात कश्टांत आसात जिनी निराश जावन आसात तांचो आमी उडास काडया. तांचे पासत मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर आमच्या मोगाचे सो आमी उडास काडया. तांकां ससनाचो विशय आज आमी मागया. आज प्रत्येक जावन आमी मागता देवादीन कॉन्स्टान्सियो फेर्नांडीस गोवा पहिल्या वर्साचो उडास काडून आज मागता लिओ क्रिस्टोफर डिसोजा. मागता आमी देवादीन ऑल्विन आंद्रादे देवादीन नूरिट गट इस्रायल. 11 म्हयन्याचो उडास काडून आज मागता देवादीन लिना सिक्वेरा देवादीन डेविड बोना डिसोजा गाली अनगाली देवादीन इग्नेशियस मेंडोन्सा जल्मा दिसाच्या आज उडासाक आमी मागता देवादीन फ्रेडरिक डिसोजा तशेंच ग्रेशन डिसोजा ताच्या बापायच्या जल्माच्या संदर्भार आज उडास करून ससनाचो विशय मागता. तशेंच जल्मा दिवस तशेंच आज आमी उडास करून मागता देवादीन मारी लेविस सर कुटुंबांत अंतरल्या सो उडास करून आज मागणी जाता. जॅनेट मथायस मागता आमी देवादीन रिचर्ड मस्करेनस लोवार बेंदूर मंगळूरू देवादीन फिलिप डायस 4थ्या वर्साचो आज उडास करून आमी मागता. पुतुर्तावन आज आमी मागता देवादीन ग्रेसी मस्करेनस देवादीन जाल्यार सर कुटुंबाचो उडास काडून आज बंटवाळांत मागणी जाता. जेसिंता वेगस तशेंच कावुर्तावन ट्रेजा डिसोजा मागता आमी देवादीन फिलिमिना नाजरेत बांदूरू 25 वर्साचो उडास काडून आज आमी मागता देवादीन जेकब डिसोजा देवादीन कोसेस तावरो आनी जॅक्सन रेगो बचपे देवादीन कार्मिन आनी सिरिल पत्रावो पेरमुदे आनी तशेंच सिल्विया डिकोस्ता कुवेट पुलगोत्तल्या सरत्माचो उडास काडून आज मागणी जाता. ह्या थंयच्या सवासोबे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांचो उडास काडून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां येसोम्या आनी नंतर प्रकाश सांचे फंको दी समाधानांत विशय घेवन दीत. आमेन. सरल्या समेश भवार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन
समाधानान विषय घेऊन दीत आमेन. भक्तीपणी सोम्याचे आशीर्वाद स्वीकार करूया. गीत नंबर ये 16 ये 16. संतोषान वेदी भोवती सोम्या आयल्या तुझ्या उपकारांकर गांदिता बलिदान भेटो जग फुडें सरता सोम्या घाल तुझे बेसन पातकी सोम्या आमी आयल्या तुझे सरशी काकुतांनी बक्षाने लाभ कृपा आमकां दी सरदेण्या संगी तुझे परी जियेवंक शिक. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वेस्पर म्हणटा तेच ना ती जातेली म्हजी परजा आणि हांव जातलो तांचो देव. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, ही जावन आसात उतरां देवान एजेकियेल प्रवाद्याक सांगलेली. देव म्हणटा हांव तांची पातकां बक्षितलो, हांव तांकां एकवट करतलो आनी हांव तांकां बसायिल्ल्या देशांत हाडटलो म्हणून. मोगाचे न्हू, देव आमची पातकां बक्षिता. आमकां परत्यान ताची परजा करूंक तो आशेता. थोडो वेळ आमी मौन रावया, आमची पातकां आमी उडाच करया आनी ह्या आमी सात फावो ते परी वांट घेवचे खातीर आमकांच आमी तयार करया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर्पदेवरा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोवड अपराध. ह्या पासत भगवंत दान सांगवार एक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोम्या देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपुदिदा देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बक्षून सष्णच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, मनशांची सडवण तूं निरंतरी करताय, तरी ह्या काळार अदीक भरपूर कृपेन
तुझे परजेक तूं दादोशी करताय. तुझे हे विसरून काडलेले परजेचेर प्रसन्न जावन तुझे दयाळ दिश्ट घाल आनी नव्यान दलमल्ल्यांत आनी नव्यान दलमवची आसात त्या सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक तुझ्या मोगान राख आनी सांबाळ. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रातभर चलयता सष्णच्या सष्णा. आमेन. एझेकियल प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप उपरांत तांकां सांग सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा ज्या ज्या राष्ट्रांनी इस्रायलीची भुरगीं गेल्यांत थंयची हांव तांकां भायर काडटलो. सगळे कडेन शिंपडल्यांत तांकां हांव एकठांय करतलो आनी तांच्या काशा देशांत हाडटलो. देशांत इस्रायलीच्या पर्वतांचेर हांव तांचें एकच राष्ट्र करतलो आनी तांचेर समेस्तांचेर एकलोच राजवट चलयतलो. ती परतून केदींकच दोन राष्ट्रां जावचे नात, दोन राज्यांनी तांचे वांटे जावचे नात. आपल्या मुर्ती आनी कांटाळ्याच्या वस्तू वरवीं वा दुसऱ्या खंयच्याच पातका वरवीं ती आपणाकच परतून केदींकच बश्टावची नात. तांणी म्हाका विश्वासघात करून केल्ल्या सगळ्या पथकांतली हांव तांकां निवारतलो आनी तांकां नितळ करतलो. तेन्ना ती जातली म्हजी परजा आनी हांव जातलो तांचो देव. म्हजो सेवक दावीद तांचो राय जातलो. तांकां सगळ्यांक एकच गोवळी आसतलो. ती म्हज्या आज्ञा प्रमाणे जियेतलीं आनी म्हजे कायदे सत्रायेन पाळटलीं. जो देश हांवें म्हज्या सेवका जाकोबाक दिल्लो आनी ज्या देशांत तुमच्या पुर्वज जियेताले त्या देशांत तीं जियेतलीं. तीं तांचीं भुरगीं आनी तांच्या भुरग्यांचीं भुरगीं थंय सदांकाल जियेतलीं. म्हजो सेवक दावीद तांचो फुडारी जातलो. हांव तांचे कडेन एक शांतीचो करार करतलो. ससनाक तकतलो करार वो जातलो. हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. हांव म्हजें पवित्र स्थान तांचे मदें स्थापीत करतलो आनी तें सदांकाल तकतलें. म्हजो निवास तांचे मदें आसतलो. हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातलीं. म्हजें पवित्र स्थान सदांकाल तांचे मदें आसतलें. तेन्ना हांव सर्वेस्पर इस्रायलाक पवित्र करता म्हणून राष्ट्रां वळखतलीं. देवाचें उतारें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. जसो गोवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. जसो गोवळी आपल्या हिंडाक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. जानांगनो सर्वेस्पराचें उतार आयकून घेया. पयशिल्ल्या करावळी गांवांनी तें परगट करा. इस्रायलाक दुस्पटयलेलो तांकां एकठांय करतलो. गोवळी आपल्या हिंडाक सांबाळटा तसोच तो तांकां सांबाळटलो म्हणा. श्लोक. जसो गोवळी आपल्या हिंडाक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. सर्वेस्परान जाकोबाक गुलामपणांतलो सोडयलो. ताचे प्रस बळवंत आसलेल्याच्या हातांतलो ताका बचाव केलो. तीं सगळीं येतलीं आनी सियोन दोंगरार गितां घातलीं. सर्वेस्परान दिल्ली उत्तम देणी भोगूंक तीं एकठांय जातलीं. श्लोक. जसो गोवळी आपल्या हिंडाक
तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. तेदवां युवकी आनंद नासतेल्यो युवक तशेंच प्रायवंत कुशाल भरीत जातेले तांचे रुदान संपोवन तांकां हांव संतोश भरीत करतलो. तांणी आपली कंत दूख सांडोवन आनंद भरीत जायशें तांकां बुजयतलो. श्लोक. जसो गवळी आपल्या हिंडाक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. तुमची स्वरूपतकां तुमचे तावन उमटून काडा म्हणटा सर्वेस्पर. आनी एक नवें काळीज आनी नवें मन तुमचे थंय रसा. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. मोरयेची भेट करूंक आयिल्ले सबार जण जुदेव जेजून केल्लें तें पळोवन ताका सतमानूंक लागले. पूण तांचे मदल्या थोड्यांनी फारिसेवा सरशीन वचून जेजून केल्लें तांकां सांगलें. तितल्यार प्रधान याजकांनी आनी फारिसेवांनी सनेद्रीन सभा आपयली आनी सांगलें, हो मनीस सबार चर्या करीत आसा, आमी आतां कितें करचें? आमी हाका सोडूं जाल्यार सक्कडी ताका सतमानतले. तो व्हड रोमाघार येवन आमचें देवाळ आनी राष्ट्र देसवाट करतले. तांचे मदलो एकलो कायफास म्हणलो, त्या वर्साचो श्रेश्ठ याजक म्हणालो, तुमी कांयच नेणात. सगळे राष्ट्रच नाश जावचे बदलाक परचे खातीर एक मनशान मरचें बरें म्हूण तुमी चिंतून पळयनात. हें ताणें आपलेस्तकी म्हणलें न्हय. बगार त्या वर्साचो श्रेश्ठ याजक आसता ताणें प्रवाद केलो की जेजू राष्ट्रां खातीर मरचो आसलो. राष्ट्रां खातीर मात्र न्हय, देवाच्या शिंपडून गेल्ल्या सर्व भुरग्यांक एकठांय करचे खातीर. त्या दीस जावन जुदेव जेजूक जिवेशी मारूंक साधनार आसले. देखून जेजू जुदेवा मदें बहिरंग भोंवचें सोडून अरण्याचे गडीर आसलेल्या प्रांताक भायर सरून गेलो. थंय आपल्या शिसां सांगाता मेळोन एफ्राईम नांवाच्या शहरांत पावलो. जुदेवांची पास्क परब लागीं पावलेली जाल्ल्यान परबे आदी आपणाकच शुद्ध करून घेवचे खातीर नाडांतलो जायतो लोक जेरुसलेमाक गेलो. थंय ते जेजूक सोदून आसले आनी एकामेकाक म्हणटाले, तुमी कितें म्हणटात? परबेक तो कांय येना जायत गी? देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगच्या भावांनो भयणीनो, जेजून मरण पावल्ल्या लाजाराक जिवंत केलो. हें असर्या पळोवन सबारतावन विविध तरांची प्रतिक्रिया आमी पळयता. प्रत्येक जावन 2 तरांची प्रतिक्रिया आमी पळयता. थोडे जेजूक पातयेले. ते पातयेले की जेजू देवान धाडलेलो मेस्सिया, सोडवणदार म्हणून. जेजू थंय तांचो विश्वास दृढ जालो. आनी थोडे जेजूक पातयेवंक इन्कार करूं लागले, कित्याक तांचें काळीज धरून जाल्लें. तांकां एका तराची भिरांत जाली. पातयेणी विश्वास, दुसऱ्या बदलेक भिरांत. फारिसेव जेजूक लोकांचेर आसलो
प्रभाव पळोवन भियेले. देखून तांणी कैफासाक वचून जेजू विशांत विरोध फर्याद मांडली. ते समेस्त भियेले. हेरोद राई जेजू दुदेवांचो पूत जल्मला म्हणून आयकून भियेलो. आपले रायपण आपली गद्दी वेता म्हणून तो भियेलो. देखून ताणें नेणत्या बाळकांचो संहार केलो. पोरण्या चल्यांत आमी वाचता जाकोबाचे पूत जुदेचे भाव जुदेची स्वप्नां आयकून भियेले आनी मुसरान भरले. तांणी तांकां इजिप्ताक वेच्या वाटेर आशिल्ल्या व्यापारींक 20 नाण्यांक विकले. मोगच्यानो, आमच्या जिवितांत देवाची योजना केदाळाय यशस्वी जायना जाल्यार आमी भियेवचे न्ही. आमी जेजूचेर आनी देवाचेर विश्वास दवरिजे आनी विश्वास धड करिजे. जेजून लाजाराक मेल्ल्यांतलो जिवाल केल्लें पळोवन सबार लोकांनी ताचेर विश्वास दवरलो, विश्वास घट केलो. जेजू थंय आमी असली प्रतिक्रिया करची न्ही की दुदेरांवरी दुदेवाचे परिदेवांची प्रतिक्रिया भशेन आमी प्रतिक्रिया करची न्ही, भियांची प्रतिक्रिया. आमची प्रतिक्रिया जावंक जाय जेजून बरें केल्ल्या कोडकाराची प्रतिक्रिया. खालतेपण आनी उपकारी म्हूण प्राजताच्या काळांत आमी आसां. आमचे मुखले दीस मागण्याचे, प्राजताचे आनी दान धर्माचे जावं दी. जेजून आमच्या जिवितांत केल्ल्या बऱ्यापणा खातीर आमी ताका आमचे उपकारी म्हूण दाखोवंक प्रयत्न करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. गीत नंबर C40 आणि C46. दुर्बळी आमची जिणी तुवेंच दिलेली सर्देनी घेऊन आयल्या खालतेपणी नेतळ निर्मळ मनी. जेजू आमच्या सोम्या संगी जमल्या तुझे लागी मानून घे ओपून घे किरकोळ आमची ही काणी. स्वीकार कर मोगळ बापा आमकां सर्पितां तुका. उंड्या वायना सवें घे तूं आमकां भर आमचें जिवीत मोगान तुज्या. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागाय. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्रतेच्या आदावाक सर्वेस्पोर म्हणून घेव. सर्पदेदार आनी सष्णुच्या देवा, तुजें नांव उसारून पवित्र स्नान घेतल्यांक नवें जिवीत दिवन सष्णुच्या जिविताक तूं तयार करताय. तुज्या साखरांची ही दानां आनी मागणी मानून घे आनी तुजेर विश्वास दवरतल्यांचे अथरेक सफळ कर आनी तांची पथकां धुवन काड. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय भोबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदेदारा आनी सष्णच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व थंय आमी तुका दीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो.
तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं सगळ्या संवसारांत जिवीत मेळ्ळें आनी आमची काळजां करूंक पावलीं तुजे महिमेची वाखणणी. आपल्या कुर्ताच्या उतरावर त्या बळान जेजून संवसाराची नीत केली आनी आपली पदवी फांकयली. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povittal baraso सर्वेस परतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा खरंच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंपवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्यान साश्णीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवितसो उंडो आनी चडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपण सुबरवो सुदरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परचळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मुरये देवाचे माये सांगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जुजे फ्रेनार्ड मेड्सन येसफेडी माटतीरा सांगाता सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सशनाच्या सशनाक आमेन. आमच्या सुरंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळें प्रोड दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा
सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडणदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या ससना तुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी रातभर चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन तुमचे शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी पळया देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी सुमिया तुवें भितर म्हाका पावना तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली गीत नंबर D26 D26 सोम्या तुका सेवकात रेखतां येण्याक तुज्या हांव राखून रावतां स्वागत तुका आवाज दितां जिवीत मुझे समर्पितां जीवो बुंडो तूं जिवीत दिवसो जिवीतांचे तूं नंदन करसो सस्नीक सुखा वरून पावसो सस्नीक सुखा पावसो प्रार्थुया महिमंत देवा आमच्या मोगाळा बापा जेजूच्या भोव पवित्र जेवणान तूं आमकां पोसताय ताचे वरवीं देव धैमांचे आमकां वांटेली कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार निमाणे गीत नंबर 5 आचल हांव सर्वेस्परा मुझ्या बरवशा कित्याक तूं भोव काकुळदान नितळ जावं कावलालेता तुज्या मैपासा आतां कर म्हाका नितळ गवळी तूं शेळयांक सरयता शेळी हांव मुजो पोस करता तुजे तावन हांव पयस पावतना पाटी हांव हिंडान दवरता मोगाळ पुता सोवे हांव कुवार मोरी आशिर्वाद दिवं आमकां
बघेवन क्रुसाचे कृपेन निवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.